हांव घरा भायर न्हय तर दारा भायर आसा. शिंगाक शिंग आपटले म्हणून दारा भायर रावप आपल्याक योग्य दिसलें म्हणून आदलो मुख्यमंत्री आनी भाजपाचो खडेगांठ फुडारी लक्ष्मीकांत पार्सेकर सांगता. घर वापसी विशीं विचारल्यार सांगता वेळूच कितें तरी थारायतलो. आयकयात ताचें म्हणणें. 2022चे विधानसभा वेंचणुकेत भाजपान पार्सेकराक तिकीट न्हयकारिल्ली. ह्याच रागान पार्सेकरान भाजपाक सोडचिटी दिवन भाजपा उमेदवार सोपटे हाडूच अपक्ष वेंचणूक लडयल्ली. मात पार्सेकराक हे वेंचणुकीत यश आयलें ना. आता दामू नायकान गोंयान भाजपाची सुत्रां हातीन घेतल्यात. भाजपा प्रदेशाध्यक्ष म्हणून वेचून आयले बराबर पार्सेकरान दामूची भेट घेतली. ताका लागून पार्सेकराचे घर वापसी विशीं आरती परती चर्चा सुरू आसा. हे फाटभुंयेर पार्सेकराक विचारिल्ल्या प्रस्नाक ताणें घर वापसीचे संकेत दिल्यात. हांव तसो दुसऱ्याच्या घरांत खंय गेल्लो ना. हांव मातसो शिंगां आपटली म्हणून मातसो दारा भायर आसलो इतलेंच. पळय आतां खंय आसा हांव. आता सक्रिय सगळे जुने कार्यकर्ते परत active हे पळय नवे प्रदेशाध्यक्ष येयलो आता नवे कार्यकर्ते बी परत active जाले. प्रदेशाध्यक्ष हो आमचो बरो इश्ट. म्हज्या बरोबर काम केलां. आमी एका टिमीन काम केलां. जिवा भावाचो व्यक्ती. त्यामुळे तो जालो ताची आमकां पोस्ट जाली. त्यामुळे हांव ताका विश करपाक गेल्लो. पण सर पण तुम्ही भितर येवपाक तुम्ही जुने हा जी जी जे कोणाक चलयतात ताणें ठरवलें. कळ्ळें पण तुम्ही रेडी आसा. टायम विल डिसायड. असलें सांगप नासता. सगळें तोंडान सुटलें लागता. आता तुम्ही मांद्रेची काम कशें चल्लां आमदाराचे परफॉर्मन्स कशे जाता मांद्रेला. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही.